बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया. ताणें आमकां रचल्यांत ताच्या अधीन आमी आसा. ताची परजा ताच्या सरावाच्यो शेडयो. कीर्तन 103 वळ. साम 100 वर्स 3. भोव मोगाच्यान भोव पयस सक्रामेंतान सुमयान जेजूक आमी स्वागत करया. व्हडा उपकारी मनान घावयान तें गीत आराधान आराधान स्वादीक सक्रामेंताक. तुमच्या कांताराच्या बुकांत ये 22 ऑन पेज नंबर 31, पेज नंबर 3131, हिम नंबर ये 22. कालच्या काळजा
शंकर प्रायवंत हंग सपना पडा शंकर हरी एकल्याच्या काळजा मना देवाच्या मोग असवूच सडा शंकर हरी एकल्यानी मन परिवर्तन कर जिणी बदलून तुझ्याशी परता शंकर हालेलुया हालेलुया Praise the Lord. Hallelujah. आज आयतार असो दीस साबत असो दीस सोम्या असो दीस. Today is the day of Sabbath. Today is the day of the Lord. Today is Sunday. A day that we dedicate ourselves to meet the presence of God. सोम्याच्या हजरपणांत आमकां समर्पण दिवचो हो दीस. ह्या दिसा सकाळी उठतस भोव पयस सक्रामेंताचें आराधन करचें मुझें आनी तुजें भाग जावन आसा मोगाचें न्हू. ह्या आराधना वेळार भोव पवित्र पुस्तकाचीं उतरांय आमी नियाळ करया आनी जशें कीर्तनकार म्हणजे दावीद राय जेजूच्या काळजाक देवाच्या काळजा भोव लक्षिलो तो जावन आसलो तो किर्तनांनी अशें गायन करता. प्लीज टेक द होली बायबल अँड टेक द बूक ऑफ साम्स चॅप्टर 100. ह्या पवित्र पुस्तकांत किर्तनाच्या बुकांत 100 म्हणजे 100 ह्या किर्तनांत पयल्या वळींतल्यान 5व्या वळी पर्यंत कितले अपुर्बेन थंयसर देवाची वाखणणी केल्या. देवाक अर्घ आनी होगलाब दिवन देवाचें आराधन केलां तें मोगाचें न्हू. आमी आमच्या काळजांत जगोवन दवरया. म्हज्या उपरांत तुमी म्हणा पृथ्वेच्या सर्व देशानो संतोषान सर्वेस्पराक गितां गाया देवा गितां गाया आनंदान सर्वेस्पराची सेवा करा उल्हासाची गितां गावन ताचे मुखार येया सर्वेस्पर एकलोच देव म्हूण वळखून घेया ताणें आमकां रचल्यांत ताचे अधीन आमी आसा आमी ताची परजा ताच्या सरावाच्यो शेळयो अर्गां दिवन ताच्या दरवाट्यांतल्यान भितर सरा स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत येया ताका अर्गां दिया ताच्या नांवाची स्तुती करा कित्याक सर्वेस्पर बरो ससनाक तकता तसो मोग संततीचे संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण हालेलुया होसाना हालेलुया. पळय मोगाचें न्हू देवाचो मोग ससनाक तकता. देवाचो मोग अपरिमीत वर्णूक साध्य भोव उंच आमचो वय थंय हात सयत पावना भोव गुंड थळ खंय दिसना भोव रुंद पोन सयत कळना तसल्या वर्त्या मोगान देव मुजो तुजो मोग करता. देखून देवाक आमी उपकारी मनान अर्घ आनी होगलाब दिवया आनी आमी जाणाव देवाक अर्घ आनी होगलाब दिता आसतना कितलें बरेंपण आसा की म्हण आमी जाणाव. आमी देवाक अर्घ आनी होगलाब दितना सर आमची फातकां बगसतात आनी सर आमची पिडा गूण जाता. देवाक अर्घ आनी होगलाब दिता आसतना आमी नासाच्या फणांतले आमकां सुटका लाभता म्हणजे सर वायट संवय आमकां सोडवेतात ताचे बदलाक आमच्या माथ्यार मान आसो आनी महिमेचो मुकुट येवन रावता म्हणजे आमच्या जिवितांत यशस्वी जडटा आमच्या जिवितांत जैत जडटा आमच्या जिवितांत कितेंय येवन जड केल्यार ती पोंताक पावता. देवाक अर्घ आनी होगलाब दिता देव आमकां बऱ्यांतल्या बऱ्या वस्तूंनी दोशी करता. आमची पिडा आसल्यार आमकां गूण करता. आमच्या मोगाच्या मनशांक बरें कर म्हण मागल्यार बरें करता. आमकां बरो जागो जाय म्हळ्यार जागो दिता. आमकां एक बरें घर जायचें म्हळ्यार घर दिता. आमच्या घरांत बऱ्यो सवलती जायचे म्हळ्यार बऱ्यो सवलती दिता. बरें काम मेळचें म्हळ्यार बरें काम मेळटा. कामाच्या जाग्यार आमच्या बिझनेसांत चड गिरायकी जायची चड मुनाफो जायचे म्हळ्यार तेंय देव फाव करता. परिक्षेनी यशस्वी जडीशें करता. सादारण रितींनी 90%, 95%, 98%, 100% सयत मार्क्स काडूंक आनी बरो फुडार आसा करूंक आमचो देव आमकां फावो करता. वय देवाचे दया काकूत अपरिमीत जावन आसा. आमच्या पत्कापरपणे आमच्या लागीं वेवहार करिना. ताच्या बदलाक आमच्या जिवितांत देवाचो मोग भरोवन तुमच्या मोपान आमी अनुभव करीशें करता. देखून देवाक अर्घ आनी होगलाब दिवया. आमी घेवया आमच्या कंतराच्या बुकांत दैवीक गायना त्या बुकांत अर्घां दितलो सोम्याक अर्घां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो म्हणलें गीत आमी घेवया. कंतार नंबर B2 ऑन पेज नंबर 36 B2 36 30 आनी 36.
दितलो सोमिया करगा दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो करगा दितलो सोमिया करगा दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो तुका स्वागत करतलो काळजां तुका घेतलो तुका स्वागत करतलो काळजां तुका घेतलो तुजो म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो आनी करगा दितलो सोमिया करगा दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो करगा दितलो सोमिया करगा दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो सोमिया करगा आनी हो क्लाब तुमचें कितलें बरें आमचें काळीज मौन उरलां आसता आमच्या जिवितांत जातोच काय करता सर्गस देवान येता आमच्या काळजांत देखून आमी अर्गा आनी हो क्लाब दिवया तुझ्या हातात धरून म्हजे मेट काढतलो तुझे नाव सदांच म्हज्या वोटार घासतलो तुझ्या हाताक धरून म्हजे मेट काढतलो तुझे नाव सदांच म्हज्या वोटार घासतलो तुजो मोग करतलो तुझ्या बोळान चलतलो तुजो मोग करतलो तुझ्या बोळान चलतलो बापा म्हणून तुका उलो मारतलो आनी अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळे म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळे म्हजी जिणी तुका समर्पितलो निरंतर देवा अर्गां आनी उपलब्ध दिया दानियेला बरी सिंहाच्या दोलीं सहित even in the den of lions you could praise God and glorify God and experience the presence of God closing the mouth of the lion you praise and all your enemies will be put to flight सगळे तुझे दुश्मन पाडाव जातले सगळे तुझे बंदरे तुटून पडटले सगळे तुझ्या जिवितांतले शिराप खरी तुझ्या जिवितांतली मालदी जावन पाटमंत्राची बिदिसपणाची सगळ्यात देवसाची सैतानाची सगळ्यात तुका सोडवेतली अर्गांनी काळजांत एक म्हज्या गरजा तुझ्या पांया पडतलो उपकार मेळटास तुका हांव अर्गां दितलो एक म्हज्या गरजा तुझ्या पांयांक पडतलो उपकार मेळटास तुका हांव अर्गां दितलो पातकांत हांव पडटना जेजू म्हणून रडतलो पातकांत हांव पडटना जेजू म्हणून रडतलो पक्की जिणी सांडून तुजो आदार मागतलो आनी अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो तुका स्वागत करतलो काळजां तुका घेतलो तुका स्वागत करतलो काळजां तुका घेतलो तुमचो म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो आनी अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो हालेलुया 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 होsanna हालेलुया हालेलुया glory to God in the highest and peace to his people on earth glory to God in the highest and peace to his people on earth holy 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 Lord God of power and might heaven and earth are full of your glory hosanna in the highest blessed is he who comes in the name of the Lord hosanna in the highest पवित्र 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 गडबरांचो सर्वेस परतू सर्ग आणि संसार भरला तुझ्या वैभवान उन सर्गी तुका जय जय हालेलुया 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 देवाक अर्घ आनी हो लाभ दिल्ल्या वरी म्हाका कितलें बरेंपण आसा एक भयण म्हाका फोन कर सांगता बॉम्बेतून तिका ब्रेस्ट कॅन्सर जाल्लें आनी डाक्टरांनी आशा सांगली 3rd स्टेज म्हणलें आनी आतां बेगीनच 4th स्टेज जावचेर आसा लेट करशें जाल्यार
पूण ती भियेली खावची न्ही आनी उपरांत केदाळ दैवीक रीत म्हणजे तेचें आराधन पळोवन आराधना वेळार देवाक अर्घ आनी होकलाप दिवन आसली आनी ती म्हणटा आराधना वेळार म्हळें तुजी पिडा देवाक समर्पण ती आनी देव तुज्या जिवितांत अजाप आनी विस्मितां करतलो आनी तिणें म्हळें सोम्या म्हजी पिडा तुका समर्पण दिता हांव मेल्यारी हांव तुका अर्घ आनी होकलाप दितली जियेल्यारी मेल्यारी सस्नाच्या सस्ताक त्या दळपर्यंत ती खंतीस आसली तिचो घोव कितें करतलो आपूण मरण जाल्यार व्हड खंती दुकान बुडतलो म्हण तिचो पती पिडेस्त आसलो अस्कत आसलो काजर जाल्लें दुवेकी ब्रेस्ट कॅन्सर जाल्लें दुवेक कितें जातलें दुवेक दोगां भुरगीं आहात घोवाक काम आसा पूण बायलेची सेवा करची दुवेची सासू माई पिडेस्त आसा आनी अशिल्ल्यान पूत काजर जाला पुताक काजार जिवितांत भुरगीं ना जायती खंत बेजाराय तिका आसा पूण जेन्ना थंयसर समर्पणाचे आपोणे आयलें वेन शी गॉट द कॉल ऑफ सरेंडर इमिडिएटली शी सरेंडर्ड एवरीथिंग टू द लॉर्ड एंड स्टार्टेड थँकिंग गॉड प्रेजिंग गॉड देवाक अर्घ आनी होकलाप दिवन देवाचें आराधन करता आसतना तिका एकाच बरा दैवीक अनुभव तिका जालो आनी सोम्यान म्हळें ही पिडा मरण हाडचे खातीर न्ही हाचे वरवीं देवाची महिमा प्रगट जावची आसा जो हांव सवांजेली 11 वर्सर 4 वळ This sickness is not for your destruction. Through it, the glory of God is to be revealed. John chapter 11 verse 4. She believed. जेव्हा अर्घ आनी होकलाप दिवंक सुरू केलें तिणें आनी धाकट्या लागीं वता आसतना सयत आनी तुमी जाणात सर्जरी करता आसतना कितले तराचे केवल कुडीचे कश्ट मात न्ही मानसीक कश्ट भोगणांचे कश्ट सगळे तिणें सोंसले संतोशान सोंसले जेजूच्या कुर्साच्या कश्टान भागीदार जावन आपणाक एक अवकाश म्हण तिणें चिंतलें सगळें बऱ्या तरान जालें संपूर्ण तरान ती बरी जाली देवाक अर्घ आनी होकलाप दिवंक लागली वय येवन हांगासर साक्ष दिवन सयत वता पूण थोड्या म्हयन्या उपरांत परतून तिका कुडींत हपीस जालें हपीस म्हळ्यार लाला लालान रेंव पडल्या बरी लाला लालान गुळे उदयतात नव एंडिंग्साचेर हपीस विशेश पिडा ही हांगासर सारपासूत्तूय म्हणटा ताका तसली पिडा उदयल्या पण भारी कश्ट जाली ती त्या वेळार परतून देवाचेर पातयेन विश्वास दवरली तिका मरता म्हणल्या बरें बगलें खंय आनी ती म्हणटा अकरेक ती बरी जाल्या उपरांत म्हणटा म्हज्या जिवितांत इतले पिडा इतले कश्ट आयले पूण देवान म्हाका राखलें आनी सांबाळ्ळें जशें इजाया प्रवाच्या बुकान 3:3 वसरान दुसऱ्या वळेर आयजाया चॅप्टर 43 वर्स 2 देवान म्हाका बसयलें उदकांतल्यान तूं वेशी जाल्यार उदकाक तुका बुडोवंक शकचें ना दर्यांतल्यान तूं पाशार जाचें जाल्यार दर्यो तुका बुडोवंक शकचो ना उज्यांतल्यान तूं पाशार जाल्यार उजो तुका लासूंक शकचो ना कित्याक हांव तुजो सर्वेस्पर देव तुज्या सांगात आसा आय एम द लॉर्ड युअर गॉड इज विथ यू इवन इफ यू गो थ्रू द फायर विल नॉट बी एबल टू बर्न यू डावन इवन इफ यू गो थ्रू द डीप रिवर्स एंड द डीप सी the waters will not be able to drown you for the Lord your God is with you होय मोगाचे न्हू आमी देवाक मोगाचे देवाचेर पातयेन विश्वास दवरल्या वेळार देव आमच्या जिवितांत वर्ती अजापां विस्मितां करतलो हांगासर आमकां दैवीक रितमंत्राचो नवो कन्नडा बूक आसा तुमकां जायचे जाल्यार तुमी ऑर्डर करियेत E51 ऑन पेज नंबर 92 92 E51 ಭಕ್ತ ಪಾಲಕ ಲೋಕ ಪಾಲಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು सोम्याचें नांव काडल्यार पुरो हांव आनी तूं उजवाड पळयता आमच्या जिविताचो काळोख सगळो नपय जाता संतोशान आनंदान हें गीत आमी गावया ಪಾಲಕ ಲೋಕಪಾಲಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು ಭಕ್ತ ಪಾಲಕ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು
ವಿಶ್ವಾಸ ತುಂಬಿದ ಮನದಿಂದ ನಿಮ್ಮ ಕಾಣುವ ಒಂದೇ ಛಲದಿಂದ ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ವಿಶ್ವಾಸ ತುಂಬಿದ ಮನದಿಂದ ನಿಮ್ಮ ಕಾಣುವ ಒಂದೇ ಛಲದಿಂದ ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ಭಕ್ತ ಪಾಲಕ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು, ಭಕ್ತ ಪಾಲಕ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು. ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. समयाचे नाव कितले बळादीक पळया, समयाच्या नावान कितली मोठी आसा पळया, समयाचे नाव कितले अद्भुत, समयाच्या नावान कितली महिमा आसा. काळजांत हांव ताच्या नांवाक उलो मारल्या पुरो, तुज्या सर गरजांनी देव पावता. तुजी दुकान तो बसून काडटा, तो रडोन आसाय, निराश जावन आसाय, देदेसपर जावन आसाय, ना तुज्या जिवितांत आनी मुखार सुटका ना म्हूण तुवें चिंतलाय. समयाक सर संगती साथ दी, देवाक सर संगती साथ दी आनी समी जेजू देवस्त जावन आसा. ताज्या थंय तुवें मागलेलें देव तुका दिताच, तुवें पातयल्यार पुरो, तुवें भरोसो दवरल्यार पुरो. Just believe and you will see the glory of God. John chapter 11 verse 40. तू आमच्या वांजलांत 11व्या वचनांत 40व्या वडीर म्हणा, तू सत मानल्यार पुरो तुज्या जिवितांत वर्ती महिमा, वर्ती अद्भुतां, वर्ती महत्कार्यां तू अनुभव करताय. ಪಾಪಿಯ ಮನದಲ್ಲಿ ತಾನೊಂದು ಆ ಪಾಪವ ಮಾಡೆನು ಇನ್ನೆಂದು, ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ಪಾಪಿಯ ಮನದಲ್ಲಿ ತಾನೊಂದು ಆ ಪಾಪವ ಮಾಡೆನು ಇನ್ನೆಂದು, ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ಲೋಕರಕ್ಷಕ ಜೀವದಾಯಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು, ಭಕ್ತ ಪಾಲಕ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು. ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. पातकाचो काळो बेविश्वासपणाचो अंधकार समया जेजूच्या नांवा मुखार नपयस जाता आनी समयाचें काळी सगळ्यांच्या काळजांत येवन वस्ती करता. तुज्या जिवितांत तो काळोख नपयस जाता. म्हज्या भावा भयणी, जेजूक उलो मार. त्या कुरड्या बार्तिमेवान ताका उलो मारलो, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमत पाव. जेजून ताचो ताळो आयकलो. लोकांचो ताळो कितलो आसतरी ताका समया जेजूक बार्तिमेवाचो ताळो आयकलो. बार्तिमेवा म्हजे लागीं ये म्हूण ताणें आपयलें आनी ताका दोळ्यांक दिसतली तुज्या जिवितांत दैवीक दिश्ट तो दितलो, तुजी पिडा कोण करतलो. संपूर्ण तरान ते प्रोस्ट्रेट ग्लँडाचे समस्या जावं पुरो ते पायल्स, जावं पुरो फायब्रॉइड्स, PCOD समस्या, म्हयन्याचो रक्तस्राव जायना, जावं पुरो तुका एक बरें काम ना, कामाचें तेगे प्रमोशन ना, सांबाळ सारको मेळना, जावं पुरो तुका 7 वर्सां जावन सैरीक जावना. एक पटी समया उलो मान पळय तुका सैरीक जाता की ना पळय. काजारी जिवितांत भुरग्यांचे देणे ना, देवा लागीं माग. तुजो घोव अक्रमी जाला, हरामी जाला, तुका कस्तिता, दुखयता, सोरोप येता, बेबतेपणांत आसा, माग. मनिकान मागल्या बरी, मनिकान मागून पेट्रिशन बदलल्या बरी. तुजो घोव, तुजो पूत, तुजी धूव, तुजें कुटुंब बदलतलें, सगळें कुटुंब बदलतलें. आपय ताका जेजूक आपय, ताचें नांव नियाळ कर आनी त्या नांवा गर्गा आनी होकळाप दी. तुज्या गाद्यांत बरें बेळ जातलें, तुज्या वेपार वहिवाटांत बरो लाभ जातलो, तुज्या भुरग्यां बाळांत यशस्वी आसतली, बरो फुडार, बरें भविश्य जातलें, तुज्या भुरग्यांचें जिवीत नंदन जातलें, तुज्या घराचें काम अर्द्यार उरलां. येस जानेट, डू नॉट बी अफ्रेड, डू नॉट लूज होप, यू विल बी एबल टू कंप्लीट योर हाऊस. येस वेरोनिका, व्हाय आर यू सॅड?
God is with you. You will lack nothing. Call on the name of the Lord very now, at this very moment. ವೇಷ ಕೋಪವ ತೊರೆದು ಎಲ್ಲ ಸೋದರರೆಂದು ಬಗೆದು ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ವೇಷ ಕೋಪವ ತೊರೆದು ಎಲ್ಲ ಸೋದರರೆಂದು ಬಗೆದು ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ಭಕ್ತ ಪಾಲಕ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು, ಭಕ್ತ ಪಾಲಕ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು. ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. पळे तो उजवाड पळे पळे डोळे दांबून हात वयर कर मागणे करतो. उजवाड पळे तो बरसण पळे तुझ्या काळजात भरता. Your heart is full of that light. Experience that light. Close your eyes and see that divine light is rising in your heart, filling your whole being. You are able to forgive. You are able to forgive. Yes, you are able to forgive. तुझा बुक्सू जाता, तुझा द्वेष, तुझा राग हगे सगळे बैसरता. खरी एक वाईट सवय तुका सोडवता. स्वराची वटणी, बिडी सिगरेटची वटणी, खोटीमारची वटणी, पोर्नोग्राफीची वटणी, आपणा इतल्या वाईट करणी वटणी, निराशपण, निरसपण सोडवता. कोणाला की झगड नाही, तू भावाला की झगड नाही, राजी जाताय. तुझ्या बाईला की झगड नाही, बाईला की बक्षणे मागताय. भुरग्याला की झगड नाही, भुरग्याकडे बक्षणे मागताय, राजी जाताय. भाऊ बहिणीला की जागाची समस्या असा कोर्टान केस पाटिंग आणि येत आहे, मोगान येत आहे, हसनासन येत आहे, भावार्थान येत आहे. खरी एक वाईट सवय सोडताय. ड्रग्स, ह्युमनायझिंग, वाईट सवय, वाईट संबंध सगळे सोडताय. हालेलुया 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 हालेलुया. You will see the heavens open. You will see the heavens open. You will see the angels of God ascending and descending upon the Son of Man. Your prayers are being heard in heaven and the blessings are on your way right now. Yes, गडिया देवाचा आशीर्वाद बेसाव तुझ्या जीवितात, तुझ्या वाटेराचा. तुझे दिलेले पैसे, ऋण तुझं पाठी माहिती, तुझी आर्थिक परिस्थिती, दुस्थिती सगळी बरी जाता. तू किती निराश झालाय प्रवीण, किती निराश झालाय. 90 काजार झालाय. काजार जीवितात जायते कष्ट साथ घर काढणे पैसे ना, बड्या घर खर्च त्याला पैसे ना, पहिले सांभाळू पैसे ना. काजाराचे ऋण काढलाय, फारीक करून तुझा साध्य जाईना. अविनाश, डू नॉट बी अफ्रेड. तुझ्या घराचे काम मिळणार जाता. डू नॉट बी अफ्रेड. प्रकाश, यू आर बीइंग ब्लेस्ड राइट नाउ. विलफ्रेड, ब्लेसिंग्स आर ऑन युअर वे. पीटर, तुझा पीटर म्हणतात की पीटर म्हणतात, पेद्रो म्हणतात. देव तुझ्यावर आशीर्वाद घालाचा. जोसलिन, यू आर बीइंग हील्ड ऑफ युअर कॅन्सर. तुझा कॅन्सर असा, तुझे कॅन्सर गुण कर असा देव. रीना, यू आर बीइंग हील्ड. येस, यू आर सो सॅड. प्रीतिका, तुका भुरग्यांचे देणे ना म्हणून निराश असाय. तुका बेगीनच भुरग्यांचे देणे लाभता. क्लेम दिस ब्लेसिंग. यस गडिया स्वीकार कर. तुका भुरग्यांचे देणे ना कितल्या वर्सांचा मागले देव तुका भाव करता. भुरग्यांचे देणे आजच ह्याच घडये. Somebody has got PCOD or fibroids. You are being healed right now. Believe. Hallelujah, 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 hallelujah. This is a gracious moment. विशेष पवित्र वेळ हो, भाग्यवंत वेळ हो. दोन्ही हात उक्ते धर, डोळे दांबाने पवित्र आत्म्याच्या अभिषेका खातीर माग. जर तर तुझं भावार्थ घडना देवाला की माग. देवा तुझं पवित्र आत्मा धाड आणि म्हजो भावार्थ घड कर. मरियम आहे तेरे थंय 12 जाणां आपोस्तलां थंय, सरिल्ल्या क्रिस्तांवां थंय 120 जाणां भावार्थी विश्वासान थंय. देवा तुवें पवित्र आत्मा धाडलोय. देवा पवित्र आत्म्या देवोन ये.
ह्या आराधनांत वांटो घेतल्या हर एकल्यांचेर हजारांनी लाखांनी लोक सगळो संवसारभर ह्या आराधनांत वांटो घेवन आसा. सगळ्यांचेर हे पवित्र आत्म्या देवून ये. विविध तरांचे दूख आसा तांची दुखां पुसून काड. विविध तरान निराश देजस्पर जाल्यान तांणी नवीन दर्शनां पळय शंकर, तांणी नवीन स्वप्नां पळय शंकर. लेट द फेथफुल सी विजन्स एंड एबल टू सी ड्रीम्स ऑफ देअर ग्रेट फ्युचर. सांत आगोस्तिनाच्या जिवितांत कितलीं पातकां आसलीं 32 वर्सां प्रायपर्यंत, पूण उपरांत कितलो तो भाग्यवान जालो, कितलो तो वर्त जालो. तसलीं बरीं स्वप्नां बरीं दर्शनां पळोवंक हे पवित्र आत्म्या देवून ये. आमचें जिवीतच नवें कर. जिणी बदलूंक करपा दी. जिणी बदलूंक जायते जाणां पातकांत आसात, खोटेपणांत आसात, नालिसायेंत आसात. देवा लागीं येवंक कस जाता हे पवित्र आत्म्या देवून ये. मिसाक वचोंक कस जाता. आज आयतार आसूं दीस आयतारा मिसाक वचोची. कुमसार जायनासतना जायते म्हयने जायते वर्सां जालीं पवित्र आत्म्या एक बरें कुमसार जावंक, सुटावें कुमसार जावंक आमकां करपा दी. बोळ दी. वायट सोडूंक आमकां करपा दी. बगसाणें जोण घेवंक, बगसाणें मागोवंक आमकां करपा दी. राजी जावंक करपा दी. कोर्टा गेल्यान जाग्या खातीर, आस्ती बती खातीर भाव सांगाता मेळोन, भाव भयणी सांगाता मेळोन गेल्यान, शेजारची गेल्यान हे तांकां यमगडावन पावयता. राजी जावंक कितेंय जागो आसल्यार वय तो जागो सई सोंड सोडूंक तांकां उदार मन फाव कर हे पवित्र आत्म्या देवोन ये पवित्र आत्म्या. लेट अस वेलकम द होली स्पिरिट. पवित्र आत्मा को स्वागत करेंगे. पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, मुझे ले जाओ यीशु के चरणों में. पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, मुझे ले जाओ यीशु के चरणों में. पवित्र आत्मा, हालेलुया, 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 हालेलुया. Thirst for the Holy Spirit. Hallelujah, hallelujah. Hunger for the Holy Spirit. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. भोव मोगाच्यानो तुमकां एक बरो वर्तो अपुर्बायेचो दीस हांव मागतां. मरियमायेचें नवें नामीकरण आसा. तिसरो दीस नवें आसो. सप्टेंबराच्या 8 तारखेर मोंती फेस्त आमी करता. मोंती फेस्तांत मोगाच्यानो जायते संदेश आसात, जायते संभ्रम आमी करता. चलयांचो दीस आमी आचरसिता. देखून विशेश जावन चलयां खातीर आमी देवाकार गाणी हुकलाप दिया. विशेश जावन आमची आवयक चली जावन आसा. आवय खातीर आमी देवाकार गाणी हुकलाप दिया. स्त्रियां खातीर, पत्नी खातीर, बायलां खातीर, वय आमच्या भुरग्यां खातीर, दुवां खातीर देवाकार गाणी हुकलाप दिया. आनी ह्या दिसांनी आमच्या भारत देशांत विशेश तरान बलात्कार, रेप, अत्याचार जावन आसा स्त्रियांचेर. आमी मागया दादल्यांची मोत उजवाडो. दादल्यांनी उजवाड पळयचें. जेजू थंय तांणी त्या वायट वडण्याचेर जैतवन स्त्रियांक तांणी मान गौरव दिवचें. विशेश जावन दादल्यांनी, बापायांनी, भुरगीं, पुतांनी आनी सरकारान स्त्रियांक रक्षण दिवचें आनी स्त्रियांची हक्कां राखून व्हरचें. स्त्रियांक जियोंक, स्वतंत्र तरान जियोंक अपुरबायेचें वातावरण आमच्या भारत देशांत आनी सगळ्या संवसारांत आसा जावचे खातीर आमी मागया. आनी कुटुंबाचें फेस्त आनी मरियमाये कुटुंबाचो बांद वाडयता. हो विशय आयच्या नव्यान आसा जावन आसा. देखून त्या पासो ती आमी मागया. मरियमायेच्या भक्तीपणांतय आमच्या कुटुंबांत एक विशेश बांद येवं दी. कुटुंबाचे सांदे व्हडा माया मोगान एकवटांत जियों दी म्हणून आमी मागया. नव्या बेळ्याचें फेस्त म्हणजे मरियमाये ती सर्वेस्पर देवान आमचेर आशिर्वाद घालचो आनी आमकां बरें काम दिवन बरो सांबाळ मेळा अशें करचें. सो लेट गॉड bless all the employments, all the employed people, all the people who are doing their jobs.
तशेंच व्यापार वैभटाचेर देव आशिर्वाद घालून दी. आमच्या बेळ्याचेर जो कोण वय गादे बेसाय करता, माड माडयो आनी विविध तरांची कृशी वनस्पती करता, तांचेर देव आशिर्वाद घालून ह्या वर्सा बरो पावस दिला देवान, बरें बेळें आमकां दिवन दी. बऱ्या तरान आमच्या कृशिकांचे जिविती, बेसाय करतल्यांचे जिविती आनी वनस्पती उगयतल्यांचे जिविती नंदन जावं दी म्हणून मागचेनो आमी कुटुंबाच्या फेस्ता वेळार मागया. कुटुंबाच्या सर सांद्यांनी माया मोगान एक कोटच्या खातीर आमी मागया. ह्या वेळार मागचेनो म्हज्या नियाळाक आयिल्लो तो विशय जावन आसा फिलिपिकारां बरलें पत्र 2:5. फिलिपियन्स चॅप्टर 2:5. आनी हांगासर देवाचें उतर म्हणटा, तुमचें मन क्रिस्ता जेजूचें मन जावन दी. लेट युअर मायंड बी दॅट ऑफ क्रायस्ट जीसस. लेट युअर मायंड बी दॅट ऑफ क्रायस्ट जीसस. पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा गे म्हळ्यार आमचें व्यक्तित्व सोम्या जेजूचें व्यक्तित्व जाय. आमी जर तर देवा बापा थंय एकवटा जाय तर आमी देवा बापाची भुरगीं जायची. देवाक आमी बापा म्हण आपयल्यार पावना, आमी ताची भुरगीं जायची. आमी ताची भुरगीं जावची म्हळ्यार केवळ आमी उतरांनी सांगल्यार पावना, बापा हांव तुजो भुरगो म्हूण सांगल्यार पावना. आमचें व्यक्तित्व जेजू क्रिस्त सारकें जाल्यार मात्र खरो बापाचो भूत बापाची धू हांव आनी तूं जाता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हजें तुजें मन क्रिस्त जेजूचें जायचें. म्हजें तुजें चिंता क्रिस्त जेजूचें जायचें. म्हजें तुजें अंतस्कन क्रिस्त जेजूचें जायचें. आमचें सगळें व्यक्तित्वच क्रिस्त जेजूचें व्यक्तित्व जाल्यार मात्र आमी बापाचो भुरगो जाता, आमकां सर्ग उक्तो जाता. सोम्या जेजूच्या एकवटांत आमी सासणीक जिवीत आपणायता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. ह्या दिशेंत मोगाचें न्हू नियाळ करतना कशें म्हजें मन क्रिस्त जेजूचें मन जावचें. क्रिस्त जेजूचें मन उपकारी मन जावन आसलें. उपकारी मनाचो तो जावन आसलो. देखून मोगाचें हांवें आनी तुवें उपकारी मनाचें जावचें. तेसलोनिकेकारां बरलें पयलें पत्र काडल्यार 5व्या वस्वरांत थंयसर 18व्या वडीर आमी अशें वाचता. 1 Thessalonians chapter 5:18. हर एका घडीतांनी देवाक अर्घां दिया. In all circumstances give thanks to God. 1 Thessalonians chapter 5:18. हर एका संदर्भांनी आमी देवाक अर्घांनी होगलाप दिवचे जाल्यार मोगाचें न्हू आमचें थंय उपकारी मन जायचें. आमचें थंय ऋणात्मक मनोभाव आसा. वी मस्ट हॅव पॉझिटिव्हिटी. And this positivity drives off all kinds of darkness. हर तराचो काळोख आनी अंधकार आमच्या मतींत काळजांत आसा, आमच्या कुटुंबा जिवितांत आमच्या संबंधांत आसलो तो पयसराचें जाल्यार आमचें थंय उपकारी मन जायचें. आनी उपकारी मन कितें करता, हर एका तराची बंदडी तुटयता. बाबा मदें झगडें झुजू, भाऊ भयणी मदें झगडें झुजू, भयण्या मदें झगडें झुजू, या आवय बापाय भुरग्यां मदें, या घोवा बायलां मदें, शेजा समारा मदें आनी समाजेंत या राजकीयांत अशें हर एक तराचे वय ते बंदडी झगड्याची झुजाची ही नपयस करता. मात हर एक तराचे शिराप माल दिसांव पॉझिटिव्हिटी अँड थँकफुलनेस डिस्ट्रॉयज एवरी कायंड ऑफ कर्सेस दॅट आर इन आवर लायफ. आनी जिवितांत कितें जाता, चड आनी चड समृद्धी, चड आनी चड ग्रेस्काय, चड आनी चड अभिवृद्धी, चड आनी चड दिर्वी, चड आनी चड संपत्ती, चड आनी चड जैत, चड आनी चड यशस्वी, चड आनी चड वाडावळ, चड आनी चड लाभ, चड आनी चड संतोष आनी संतृप्ती आमची जाता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून मोगाचें न्हू सोम्या जेजूचें मन आमचें करून घेवंक आमी उपकारी मनाचें आमी जावया. वय आनी थोड्या फावटी थोड्यांक सांगचें आसा, ना म्हाका देवाक अर्घांनी होगलाप दिवंक कांय ना म्हज्या जिवितांत, कितें आसा? There are some people who would say, I have nothing to thank God. What is there in my life to thank God? म्हळ्यार तांच्या जिवितांत आसले थोडे कश्ट पळोवचे. जावं पुरो आवय ताजे लागीं समाना, या ताजी बायल समाना, या ताजे बिझनेस समाना, या इल्लो लाभ मेळोना, या पयशांची इल्लो तत्वार आसल्या तक्षण म्हाका न्हू हांवें तुमकां विचारचें, तुमी 3 दिसांत 3 फावटी जेवतात गी? हा, तर तुमी खंडीत जावन देवाक अर्घांनी होगलाप दियेत. तुमच्या माथ्या वयर पाकें आसा गी? कितलेशे जाणांक सगळ्या संवसारार तांच्या माथ्या वयर पाकें ना, तांचें म्हणलें घर ना. थोडे उक्ते रस्त्यार न्हिदतात, रेल्वे स्टेशनाचेर न्हिदतात, रानांत न्हिदतात, रुखामळां न्हिदतात, ल्हानशे एका प्लास्टिका भितर न्हिदतात, भाड्याच्या घरांत रावतात. तुका तुजें म्हणलें घर आसा जाल्यार देवाक अर्घांनी होगलाप दियेत. तुजें म्हणलें उस्तर आसा जाल्यार देवाक अर्घांनी होगलाप दियेत. तुजें म्हणलें
कुटम आसा जाल्यार देवाक अर्घ आनी होकळाप दिवया. कितले जाणांक कुटम ना अनाथ जावन आसात, थोड्यांक घरांतल्यान भायर घालां. जर तर तुज्या लागीं एक मोबायल आसा आनी हे आराधन तूं त्या मोबायलाचेर पळयताय, टीव्हीचेर पळयताय जाल्यार खंडी जावन तूं भागी. यू हॅव ए मोबायल, यू हॅव ए टीव्ही, यू हॅव ए गॅजेट टू वॉच दीस अडोरेशन, देन यू आर रियली फॉर्च्युनेट अँड यू आर रियली ब्लेस्ड. आनी मोगाचे न्हू आमकां आमचो म्हणलो देश आसा भारत देश, आनी भारत देशांत आमकां शांती समाधान आसा जाल्यार आमच्या दुस्मान देशांनी आमचेर आक्रमण करिनाशें. चायनान आमकां चायनाचें करिनाशें, रशियान आमकां राशियाचें करिनाशें, नॉर अमेरिका is able to make us theirs because we have the soldiers fighting on our borders. कितलेशा हजारांनी लाखांनी आमचे सैनीक आहा, सोल्जर्स आर फायटींग ऑन द बॉर्डर्स. तांचो जीव दिवन दर्यांत ती नेवी आसा, वाऱ्यार उपचे ते एअरफोर्स आसा, आनी गडीर वावर करचे ते सोल्जर आसात. ते सगळे कोणा खातीर वावरतात? म्हजे खातीर, तुजे खातीर वावरतात. देखून म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, जेन्ना तूं उपकारी मनाचो जाताय, वेन यू बिकम ए ग्रेटफूल पर्सन इन युअर हार्ट, इन युअर मायंड एंड इन युअर एटिट्यूड, इन युअर कॉन्शियन्स, मिरेकल्स फ्लो इन युअर लायफ. आशिर्वादां, बेसांवां, अद्भुतां तुज्या जिवितांत भितर सरतात. केवळ तुज्या जिवितांत आसलेल्या वर्त्या संगती खातीर देवाक अर्घ आनी होकळाप दिल्यार पावना. तुवें देवाच्या त्या बसवण्या खातीर देवाक अर्घ आनी होकळाप दिवचें. यू मस्ट थँक गॉड फॉर द गॉड्स प्रॉमिसेस. God's promises are so great and wonderful. What God can do in your life. मोगाचे न्हू आमी आमच्या जिवितांत आमचो फुडार बरो जाय जाल्यार आमी थोडे कितें करी जाय? आमी थोडे पयशे उरय जाय, आमी बुदवंत जायचे न्ही गे. देखून हांवें थोड्यांक कावन्सिलींग करता आसतना थोड्यांक हांवें अशें सांगचें, अळे तुजे कडेन पयशे आसात न्ही, इल्ले इल्ले उरय, चड उरय नाका. एका कुटुंबाक हांवें सांगलें, तूं आतां नवत काज जालाय, तुजे कडेन चड पयशे उरोना ते दळपर्यंत. ताजी पत्नी आनी ताजे मदें झगडें आसलें. काज जाल्या उपरांत ताच्या व्हंकलेन ताका म्हळें, तुवें कांय उरोवं नाय, आवय बापायच्या घरांत रावलाय, तुजें म्हणलें घर करूं नाय. पूण ताका कावन्सिलींग करतना ताच्या पत्नीक हांवें सांगलें आनी मुखार तो उरयता. एका म्हयन्याक 10,000 रुपया उरयत जाल्यार वर्साक 1,20,000 जातात. 20,000 ताका वाड आनी पडोवन म्हणटाना 10 वर्सां भितर खंडे जावन एक 15-20 लाख रुपया म्हणी जातात. आनी ताजे उपरांत दिल्लें लोन काण व्हडलें घर काण घेत. मोगाच्या नवतांनी तशेंच केलें. आतां येवन दोगां भुरग्यांक सांगाता ती देवाक अर्घ आनी होकळाप दितात. सुरवेर तांणी 10,000 सेवींग केलें. उपरांत म्हयन्याक 20,000 सही सेवींग करूंक साथ दितालें. परगांवां गेलीं, दोगांय घोव बायलां काम करूंक लागलीं. आज ल्हानशें घर न्ही, 2 बेडरुमाचें 8 रुपयाचें फ्लॅट कोडयाळांत आसा, मागीर एक फ्लॅट बेंगलोरांत आसा, आनी ती आनी थंयसर परगांवांत वावून आसा. जायतीं इन्वेस्टमेंट केलां. भुरग्यांक 8 रुपयान लाडवण करना आसात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. ही संगत हांव कित्याक सांगता गी म्हळ्यार वी ऑलवेज प्लॅन सेवींग समथींग. पूण जर तर एक मनीस जाल्ले आमी प्लॅन करता तर देव म्हज्या खातीर तुज्या खातीर कितलें प्लॅन करता जावंक पुरो. कित्याक देव तुजो मोग करता. आमी देवाचीं भुरगीं, वी आर गॉड्स चिल्ड्रन. गॉड इज प्लॅनिंग फॉर अस. देखून तुज्या जिवितांत दुर्बळकाय आसा जाल्यार, तत्वार आसा जाल्यार, समस्या आसल्यार निराश जायनाका. कित्याक निराश जायनाका? हा देव तुका खंयच्याक एका वर्त्या फुडाराक, वर्त्या फावंडाक, वर्त्या एका हुद्द्याक देव तयार करता जावंक पुरो. ह्या संवसारांत पळया, जर तर आवय बापूय एका भुरग्याक MBBS शिकोवंक घालतात. म्हज्या लागीं जायते जाणां MBBS आनी कितें इंजिनियरींग करचीं भुरगीं या CA करचीं भुरगीं हांगासर येतात. कावन्सिलींग करचें पडटा तांकां. कित्याक म्हळ्यार तांचो मनोभाव थोडे पटी सारको आसना. एका भुरग्याक आमी हाडली MBBS शिकत्या भुरग्याक आवय बापायनी 2 करोड करसून ताका MBBS शिकोवंक घाला. दोगांय घोव बायलां भायर गांवांत काम करतात. त्या दुयेक हांगासर 2 शिकयतात. पूण त्या भुरग्याक अशें बगलें की आवय बापूय म्हाका टॉर्चर दितात. हे MBBS शिकोवंक, डाक्टर शिकोवंक मस्त कश्ट आसात. दीस आनी रात शिका जाय आनी मोबायल वापरूंक सही जायना, सोशलायज करूंक जायना, भायर वचूंक जायना. तें रागार कितें केलें ताणें ताजें सोशलायज करूंक सुरू केलें. ताज्या फ्रेंड्सांक आतां भायर वचूंक सुरू केलें आनी न्हंयचो आयस्क्रीम आनी खाणाच्यो वस्तू खावंक सुरू केल्यो. सांगता आशिल्लें सोरो पिवंक सुरू केलें आनी ड्रग्स घेवंक सुरू केलें पळय. आनी ताचें जिवीत बिबाडून आसा. आनी तें म्हणटा म्हज्या आवय बापायनी म्हाका टॉर्चर दिवच्या खातीर हें शिकोवंक लायका म्हणटा तें. आवय बापूय कित्याक मोगाच्यान ताका शिकोवंक लायतात? टॉर्चर दिवंक गी ना. ताणें एक डाक्टर जायचें, ताचो फुडार बरो जातलो. तुज्या म्हज्या जिवितांत थोडे फावटी कश्ट आसतात. जशें मोगाच्यान एक परीक्षा जाल्यार मात्र परीक्षेंत आमी MBBS जालें तूं म्हणून फायनल तुज्या सेमिस्टरान पास जाल्यार, ह्या सगळ्या तुज्या सेमिस्टरान सगळ्या एग्जाम पास जाल्यार मात तुका MBBS डाक्टर. आनी उपरांत MD करचें जाल्यार आनीक जायते परीक्षा आसतात. तुवें CA पास जाल्यार तुवें परीक्षा फेस करचे. भायर वचत जाल्यार IELTS OET तुवें पास जायची. हे परीक्षा कित्याक? परीक्षे तुका उंच पावंडा पावोंक, तुज्या जिवितांत एक यशस्वी दिवंक. तुज्या जिवितांत देवी थोडे पटीन कश्ट दिता, तत्वार दिता, समस्या दिता. ताकाय तुवें देवाक अर्घ आनी होकळाप दी जाय.
तेन्ना मात्र तूं नीज जिविताचो अर्थ समजताय देव तुका कितें वर्तें तयार करना आसा. ह्या संवसारांत जिवितांत आयिल्ले कश्ट अनवरां समस्ये पिडे शिडेन तुवें भवाट दवरल्यार सरकार तुका वर्तो प्रतिफळ तयार आसा, वर्तो मान गौरव तयार आसा. वय जिवितांत कश्ट समस्या येताच कित्याक थोडे पडी मोगाचें न्हू. संवसारी मनीस संवसारी परिस्थिती आमच्या विरोध असतात. म्हाका ते दाड उडास आयलो ल्हान आसतना हांवें एक नाटकुळो पळयलो आनी त्या नाटकुळ्यांत एक भुरगो ताका 1,000 रुपया जायचे म्हणून देवाक एक कागद बरयता. कित्याक आवय बापूय ताका दिनात. 1,000 घाल्या तुका भुरग्या म्हणून देखून तो देवाक कागद बरयता. मोगाच्या देवा, वर्त्या पदवेदार देवा, तुजे लागीं जायते पयशे आसात, म्हाका 1,000 रुपया धाडल्यार पुरो आनी सर्तीक हांव विचारना, म्हाज्या खर्चाक जायचे, म्हजे आवय बापूय म्हाका दिना, तूं दितालो म्हूण पाती येता आनी बावार्थान पाती येवन मागल्यार दितात की देखून हांव बावार्थान पातयेन हें कागद बरयता म्हूण ताणें सिग्नेचर घाली, ताचें नांव बरयलें, एड्रेस बरयलो आनी बरयलें कोणाक बरयलें देवाक म्हणून सर्ग म्हणून ताचो एड्रेस बरोवन आनी मोक्षा सर्ग आनी कितें बरयता पळय हेवन आनी पुरा बरोवन आनी दान सोडलो. पोस्टमॅनाक हांसो आयलें आनी पोस्ट मास्टराक दिलें. पोस्ट मास्टराक पळोवन ही हांसो आयल्यो पूण ताणें चिंतलें भुरग्याक खंय पयशांची गरज आसा कोणा, 1,000 रुपया जाल्यात, हांव 1,000 रुपया दिना, आसो ताका 500 रुपया दिया, ताचें शिकपाक जाता म्हणून ताणें कितें केलें, पोस्ट मास्टरान 500 रुपया पोस्टमॅनाच्या हातांत दान सोडलें आनी थंयसर म्हळ्यार मनी ऑर्डर केलें आनी फाटल्यान बरलें धाडल्यात देवान म्हणून. ह्या भुरग्याक 500 रुपया मेळ्ळ्या तक्षण ताणें संतोश पावचें आसलें. संतोश पावच्या बदलाक ताणें कुडले कागद पाटी बरयलें देवाक, सर्वेस्परा देवा, तूं आनी मुखार म्हणी पयशे म्हणी पोस्टा मारिफात म्हणी धाडिनाका, कित्याक हे पोस्ट मास्टर आनी पोस्टमॅन तांकां कोणाकी पातयेवंक जायना. तुवें 1,000 रुपया धाडले आसतले, तूं कांय उणें धाडटाय गी. आनी ह्या पोस्ट मास्टर आनी पोस्टमॅनान सांगाता म्हणून 500 रुपया कावून घाल्यात. तूं देखून नेक्स्ट टायम तूं दिता आसतना तुवें कितें कर, तूं म्हाका खुद्द येवन दी अशें ताणें बरयलें. अशें मोगाचें न्हू. कित्याक सांगता म्हळ्यार संवसारांत देव आमकां दिता आसतना दुसऱ्या मारिफात दिता, कित्याक देव खुद्द येवन दिना. आमच्या कुटुंबांत बापाय आवय मुखांतर, भाव भयणी मुखांतर, आमच्या भुरग्यां मुखांतर, आमच्या सेसांबारा मुखांत, आमच्या टिचरा मुखांत, आमच्या पाद्र्यां मुखांतर देव आमकां आशिर्वादां दिता. थोडे फावटी देवर कोट्टारू अर्चका कोडू दिला म्हणटात, देवान दिल्यार पाद्र्याक दिवंक सोडिना म्हणल्या बरी. थोडे फावटी मोगाचें न्हू, थंयसर आमकां देवान दिल्लें सारक्या तरान मेळचें ना, पूण तसल्या परिस्थितीन सयत मोगाचें आमी देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवंक शिकत जाय. देखून रोमाकारां बरलें पत्र 1:20 कितें सांगता पळया, रोमन्स चॅप्टर 1:21, देवाक ते वळखतले जाल्यार तो देव म्हूण ताका फावो तो मान दिवंक वा अर्घां दिवंक ताणें इन्कार केलें देखून सोर तांचें चिंताप व्यर्थ जालें आनी तांच्यो दाड्ड्यो मती अनकारान भरल्यो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाच्या भावा भयणी, तूं उपकारी मनाचो जावं नाय जाल्यार आवय बापायन थंय या भाव भयणी थंय, देवा थंय या समाजे थंय, तुका मेळिल्ल्या शिकपा थंय या तुका देवान दिल्ल्या वर्त्या देण्या थंय अनउपकारी अशें जाल्यार तुजी मोत कुर्डी जाता, तुजो काळीज धारून जाता आनी तूं आड वाटेन वेताय. आतां जेजून कितें केलें पळया, जो आमच्या वांजेलांत 6व्या वसरांत 11व्या वळीर आमी वाचता, जॉन चॅप्टर 6:11. जेजून ते 5 उंडे घेतले, देवाक अर्घां दिलीं आनी बसलेल्यांक वांटले पळया. थंयसर 5,000ची चड लोक आसलो, पूण थंयसर ताका जेजूक मेळ्ळे एका ल्हान भुरग्यान 5 उंडे मात्र. ताणें देवाक म्हणून, देवा इतल्या लोकांक खंय धाडचे, केवळ 5 उंडे दिताय की म्हाका. ताचे बदलाक देवाक अर्घ आनी होगळाप दिली. म्हळ्यार ही बिलीव्ड द प्रॉमिसेस ऑफ गॉड. देवाच्या भासावणेचे देवान जर तर बसयलां, हांव सोर पदवेदार, हांव सोर वस्तू वदक सुनीचो, आय एम एल शाडाय, आय एम जेहोवा झायरा, सोर वस्तू वदक सुनीचो, सोर वस्तू अदीक मापान आसा करचो देव म्हूण ताणें सांगलां जाल्यार देवाक सर संगती करूंक साध्य. देखून 5 उंडे ताणें देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवन मोडून वांटून दिता आसतना थंयसर अजाप जालें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, कितेंय तुजे लागीं उणेंच आसूंक पुरो, तुजें तालेंत या तुजी भलायकी, तुजें कुटुंबा जिवितांत तुका संतोश या तुजे लागीं आसचे पयशे आस्त बदी कितेंय उणें जावंक पुरो, देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवन जिये. कशें देव वर्ती आजापां विजमितां महत्कार्यां तुज्या जिवितांत करतलो पळया. आनी आमी पळयत वाचता लुकाच्या वांजेलांत 22व्या वसरांत 19व्या वळीर, लूक चॅप्टर 22:19. उपरांत समयान जेजून उंडो घेतलो आनी अर्घां दिवन मोडलो. आनी आतां हांगासर मोगाचें न्हू, जेजू आपणाची कूड आपल्या
शिसांद्वारे सगळ्या मनशाक दिता आसतना तो कितें करता ताचो गुर्तू जावन उंडो घेता आनी मोडटा आनी दिता. आनी उंडो मोडचो म्हळ्यार जेजून आपली कूड त्या खुर्सार मोडची. त्या कश्टान दुखान सयत तो देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. पळया आमच्या जिवितांत संतोशा वेळार आनंदा वेळार देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवंक लागला. पूण जेजू आपल्या कश्टांत दुखान सयत देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. देखून म्हाका न्हू देव येदे वर्तें अजाप करता. तो उंडो आनी तो वायन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जाता. मात न्ही जेजूक देव मेल्ल्यांतलो उठयता. सारका संवसाराचो राय करता. रायांचो राय ताका करता. ताका कुरो मेळटा. बापाच्या उजव्या तो बसता आनी सगळ्या रचनेचेर तो राजवटकी चलयता. हांव आनी तूं देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन जेजूच्याच मनाचे काळजाचे व्यक्तित्वाचे आमी जालें जाल्यार ताच्या सांगात एक जावन आमी सासणाक राजवटकी चलयतले. हांव प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. म्हाका जेन्ना अखेर करच्या वेळार हांव दिता देवाचें उतर किर्तनाचो बूक 104 Psalm 100:4. अर्गान दिवन ताच्या दरवटांतल्यान भितर सरा. स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत येया. ताका अर्गां दिया. ताच्या नांवाची स्तुती करा. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. म्हाका जेन्ना सर्वेस्पर देव म्हणना तुमी इगर्जी वता आसतना तसलें वस्तू नेसाचे असलें न्हेसून नेसाचे. ह्या पात्रापांक देव कांय म्हणना लोबुत्स घालना सजे या हे स्टोलूस घालना सजय या कुरीस घालना सजय असलेंच वस्तूर तसलेंच वस्तूर म्हूण देव सांगना. पूण एक देव म्हणटा अर्गां दिवन ताच्या दारवांतल्यान भितर सरा. Whenever you enter the church, other dress code is not important, but this code is very important, this dress code. What is that code? That when you enter with a grateful heart. And then go right in the front. And things are dimbiar pudon देवाक अर्घ आनी होगलाप दी. देवाक महिमा दी. कितल्या वर्त्या मापान तूं देवाक अर्घ आनी महिमा दिताय तितल्या वर्त्या मापान देवाची आशिर्वाद आनी बेसांवां तुज्या जिवितांत देवन येतात. तर म्हाका जेन्ना आमी आतां उबे रावया देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन देवाक ची महिमा आमी गावया. आमच्या कंत्राच्या बुकान B56 पेज नंबर 65. तूं पवित्र देव तूं पवित्र देव इस्रायलाच्या स्तुती सिंहासनाचेर वस्ती करसो देव तूं पवित्र देव. पेज नंबर 65 हिम नंबर B56. तू पवित्र देव तू पवित्र देव तू पवित्र देव तू पवित्र देव इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासन वस्ती करसो देव तू पवित्र देव. इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासनार वस्ती करसो देव तू पवित्र देव. तू पवित्र देव तू पवित्र देव तू पवित्र देव तू पवित्र देव. हालेलुया होसाना हालेलुया हालेलुया होसाना हालेलुया. आणि सिलासाक बंधन ते सुटले पौलाकानी सिलासाक बंधन ते सुटले. बंद स्तुती करताना सोडवून दिवन तू आयलोय. बंद स्तुती करताना सोडवून दिवन तू आयलोय. देवा आमकां सुटका दी देवा आमकां सोडवून दी देवा आमकां सुटका दी देवा आमकां सोडवून दी. पवित्र देव तू पवित्र देव सुटका सोडवून लाभून सो पवित्र देव. पवित्र देव तू पवित्र देव सुटका सोडवून लाभून सो पवित्र देव. पवित्र देव तू पवित्र देव तू पवित्र देव तू पवित्र देव. हालेलुया होसाना हालेलुया हालेलुया होसाना हालेलुया हालेलुया
सिटी फेस्त लागीं जाता आज 93रो दीस देखून बोपय सक्रामेंताच्या हाजरपणांतच आमी आमच्या कुटुंबाचे संबंध बरे जावचे खातीर मागया कुटुंबा मदें संबंध बरो जायचे जाल्यार आयचो विशय केदाळ आमच्या काळजांत दवरया उपकारी मनाचे जावया आमच्या कुटुंबाच्या सर सांद्यान ते उपकारी मनाचे जावया जावंक पुरो एक या दुसऱ्या कुटुंबाच्या सांद्यान आमकां दुख येयलां जावंक पुरो जाल्यार आमी उपकारी मनान तांकां अर्घ आनी हुकलाब या तांचो उपकार बावडया तांच्या सांगाता मोगान एकवटोन आमचें कुटुंबा जिवीत आपुरबेन आमी जियोया आनी तांच्या खातीर एक घडीभर बोपय सक्रामेंता समोर मागया दोळे तांपून आमी मागया आमच्या कुटुंबांत संबंध बरे जावचे खातीर सगळ्यांनी माया मोगान जियोवचे खातीर आमी मागया मोंती साहेबांचें फेस्त कुटुंबाचें फेस्त आपुरबेन जावचे खातीर मागया गांवांत परगांवांत खंयसर आसल्यार कुटुंबाचे सांदे एकामेकांतय एकवट दवरून दी सबार जाणांनी हाव बापायंक सांडला भावांक सांडला भयण्यांक सांडला थोड्या घोव बायलांनी एकामेकांक सांडला तांणी परतून एकामेकांतय एकवटच्या खातीर आमी मागया आतां सप्टेंबराच्या 1 तारखेर आज संजेरता ह्या आयताराच्या संजेरतावन हप्त्याचे रेतेर प्रारंभ जाता मरियमाचे विशेष रितीन त्या रेतेर चड आनी चड लोकांनी येवच्या खातीर मागया 8 तारखेर सप्टेंबर 8 ऑनवर्ड्स देर इज इंग्लीश रिट्रीट स्पेशल मेरियन रिट्रीट मे मेनी पीपल कम हियर and receive blessings and may there be blessings in the family. Let us pray together. आमा पासत विनंती कर बाळोक मोरये ख्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया भोव मोगाळी माये तुवें तुज्या जिवितांत कुटुंबाचो संबंध बांदून हाडूंक आनी क्रिस्ता साक्ष दिवंक प्रामुख्यता दिली एलिझाबेथीची भेटकन हेरांच्या कश्टांक फावोवंक आनी संबंध घट करूंक तुवें देख दिली तुजी देख आमी घेवंक आमच्या कुटुंबाच्या सांद्या मदलो संबंध दिसान दीस वाडोवंक आनी बरी कुटुंबां बांदून हाडूंक आमकां जेजू तान करपा मागोवन धाड हे मागणें आमी करता तुज्या कुशीन जल्मल्ल्या देवा पुता आमच्या समिया जेजूचे नांवी प्रार्थुया सर्वेस्परा देवा ह्या बोपोय सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय ह्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करून तांतूं बसयल्ले आमी जोडीशें कर जो जियेता आनी रासवड चलयताय सासनाच्या सासना Sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving